देवाक लिटरली आतंकवादी म्हटलो. आमकां खऱ्या अर्थान हो निशेध करीत गजाल न्ही, रगत उफून येता एक्चुली. थंयसर जितले आमदार बशिल्ले मुर्मगांव तालुक्याचे, तातूंत संकल्प बामणकर, माविन गुदिनो आनी ताजी साळकर. म्हाका आज एक चिंतून येना की हें कितें चल्लां काय म्हणून. 3 आमदार थोडे कांय म्हणून लागले कितें माविन गुदिनो थंय क्रिश्चन आसल्या कारणान हें अशें कशें जालें काय. पण हांव माविन गुदिनोची मिस्टेक म्हणना. कित्याक खबर आसा, जर कोणाक दिसता माविन गुदिनो हो क्रिस्तांव आमदार म्हणून, जाल्यार ताणें तें त्या पद्दतीन चिंतचें न्हय. इतलेच खातीर लास्ट टायमार माविन गुदिनोन देवळान लीप केलें मरे, ताणें दादले घातिल्ले मरे. तो क्रिस्तांव खंयचो तर तो आतां हिंदू जाला. पण आमी हिंदू जे आसा पळय तांकां सुद्दां चुकलें. आतां माविन दोनूय क्रिस्तांव आनी हिंदू दादले घातिल्ले नटान देवळांत जालो तो दादले घालून पुडवेन दिसिल्लो मरे तो. मागीर ताका कित्याक दुखूंक नाका म्हणटा. कारण जो हिंदू आसा पळय खऱ्या अर्थान ताका खऱ्या अर्थान दुखिल्ले आसा. इमॅजिन करा, आज ज्या पद्दतीन गोंयचो जो सामाजीक जो समतोल वेवस्थीत आसा, बॅलन्स करून आसा पळय, तो आज बिघडपाचो प्रयत्न केलो. भारतीय जनता पार्टीचे कितले लेवलाचेर सकयल वतले. पण आज हांव मुद्दम तुमकां विचारता, तुमकां जर क्रिश्चन समाजाची जर तितली हें आसा न्हू, म्हणजे भितर जे भल्ला पळय काळे तुमचे क्रिश्चन समाजाच्या विरुद्ध, तांच्या देवा विरुद्ध, तांच्या सांता विरुद्ध, हे सेन्स आसा पळय तांच्यांनी बऱ्यो वाटो दाखयल्यो. आनी आज कळून आयलें की भारतीय जनता पार्टीचे लोक खंयच्या स्तराचेर वचूं शकतात वोट घेवच्या खातीर. चिंतपाची गरज आसा. पण लक्षांत दवरा, खऱ्या अर्थान थू त्या आमदारांचेर, जे क्रिश्चन समाजाचे आमदार आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आसा आनी तांच्या पार्टीन आसा, तांकां तर खरोच अभिमान आसा न्हू गोंयच्या साहेबाचो, ना तांचे खऱ्या अर्थान भायर सरपाक जाय. पण तांकां ना. हेच लोक ते जे खुर्सा बांबोळच्या खुर्सा म्हळ्यार वचून शपथी घेणारे आनी मागीर तांच्यांनी सोडले. काँग्रेस सोडून आनी खंयच्या हातून गेले, बीजेपीन गेले. हेच लोक न्ही ते. पण एक गजाल विचार करी सारखी आसा. विचार करा, जितली सेंट फ्रांसीस झेवियर, मेर्शे सायबीण अशे विविध देवांच्या क्रिश्चन देवांच्या नांवार पाद्रे कोसेसांव ह्या सगळ्या कॉलेजींनी 90% हिंदू भुरगे शिकता. आनी फाल्यां जर तांच्यांनी जर दारां बंद केली, हिंदू भुरगे आमच्या कॉलेजींनी नाका म्हणून आनी इन्स्टिट्यूटांनी नाका म्हणून, खंय वतले तुमी? कितें करपाचें आमच्या भुरग्यांनी? तुमी सादें शिक्षण संस्था बरी लोकांक दिवंक शकना, कारण तुमी फक्त धर्माचें राजकारण करपाक आयल्या. विचार करात मरे बाबांनो, गोंयांत मोठ्या प्रमाणात ही इन्स्टिट्यूटां चलता. ताज्या नंतर एक कोण बाई मनीस थंयसर ती भाशण दिताली की मुसलमान आमच्या चलयांचेर रेप करता, तांकां अशें करता तशें करता. मॅडम, एकूच गजाल विचारपाची आसा, मणिपुरांत सुद्दां रेप जाल्ले आमची हिंदू बायलांच न्ही. तेन्ना तुमी कित्याक उठून उबी रावना? तेन्ना तुमकां कित्याक काकून घेवना? विचार करात मरे बाबा. हे जे लोक आयिल्ले पळय ते गोंयांत, तांकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या फावटी वयतलें, कळ्ळें न्ही. आनी ताज्या खातीर कशाय पद्दतीन जी आमची हार्मोनी आसा पळय, रिलिजियस हार्मोनी, ती बिघडपाक जाय हाचो प्रयत्न केलो वता. आनी हें अवश्य आसा. बट डू नॉट फॉल प्रे फॉर दिस कायंड ऑफ थिंग्स. आनी तिसरी गजाल म्हाका मुद्दम म्हणपाची आसा, सादें खंयचे आमच्या शंकर पलजीन जर कविता जर बरयली जाल्यार ताका तुमी FIR घालता ताजेर. आनी तेच लोक जे नाचताले, खळा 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 करून नाचताले, आनी ताका हाड म्हणटात पुलीस स्टेशनार. आज येदो व्हडलो स्टेटमेंट केलो. आनी क्रिश्चन समाजाच्या लोकांक दुखूंक ना काय? दुखला. सेम टायम हिंदूंकूय दुखलें. एक गजाल म्हाका मुद्दम सांगपाची आसा, ती म्हळ्यार कितें खबर आसा? विचार करा, हे स्कुलांतले हांवें सांगलां, तांचे ते धाकटे भुरग्यांचे टायनी टॉट्स बी म्हणून आसा पळय, ते सुद्दां क्रिश्चन समाजाचे लोक कांय चलयता. विचार करिना तुमी? कितें खेळी करून सोदता रे? इलेक्शन टायमार कितें खेळी करून सोदता? कितें करपाचें आमी? एक गजाल म्हज्या तकलेन आयली. शिक्षण संस्था ताका तुवें ना श्रीमंताचो म्हणून ना गरिबांचो म्हणून पळोवप ना. एक म्हण आसा, जे कारण गांजले त्यासी म्हणे जो आपले, तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. खंय गेलो? तुमी हें कित्याक पालन करिना? अरे धर्म आमकां कितें शिकयता? संत तुकाराम महाराजांनी कितें म्हळें की लोकांक जे कोण रंजले गांजले आसा आनी तांकां जो आपूण म्हणून पळयता पळय, ताका खऱ्या अर्थान ताची सेवा करपाची गरज आसा. पण ते तुमी करिना, कारण तुमची सरकार फक्त पयशांकरां खातीर वावरता. आनी आज जेन्ना भारतीय जनता पार्टी पावरान येना अशें दिसलें, आयज तुमी गोंयांत हिंदू आनी क्रिश्चनांच्या भितर तड घालून झगडी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी ताच्या सरकाराच्या विरुद्ध आमी लढो उबारलो. पण मुख्यमंत्र्याच्या बायलेच्या विरुद्ध किंवा चलये विरुद्ध किंवा मुख्यमंत्र्याच्या पर्सनलाचेर आमी केन्नाच हें करूना. मुद्दाम पळया, त्या मनशान कितें म्हटलां, मुख्यमंत्र्याची बायल जो कोणा अब्दुल्ला बरोबर नाचता हे ताणें म्हटलां. आनी तसल्यांक तुमी बरो हें करता म्हणून. आमच्या पळय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत गोंयचो मुख्यमंत्री जाय, पण सेम टायम इज माय फ्रेंड. पण ताच्या बायले विरुद्ध म्हणप म्हणजे म्हज्या आवय विरुद्ध
या मुख्यमंत्र्यांनी कित्याक आयकून येवना? मुख्यमंत्र्याची बाय फाल्यां जशी मानेराची मिसेस ही म्हजी आवय, तशीच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची बाय सुद्धा म्हजी आवय. आणि तिच्या विरुद्ध जेन्ना काही स्टेटमेंट काढले तेन्ना म्हाका खूब दोळ दुखले. आज म्हाका दिसता गरज आसा माननीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान इमिडिएटली ताजेर एफआयआर घेवन ताका अरेस्ट करपाक हाडून बसोवचो. आणि दुसरी गजाल, जसो एका टायमार अशेंच कितें स्टेटमेंट काडिल्लो त्या टायमार स्टेटमेंट परत जावपाक जाय. ज्या मनशांक आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या विरुद्ध स्टेटमेंट काढलो, मुख्यमंत्र्याच्या बायले विरुद्ध स्टेटमेंट काढलो, त्या मनशाक गोंयान परत आनी घेवप ना, ताका अरेस्ट कर.